सर्वांक म्हजे मोगाबरीत प्रणाम. हांव लविना सेरावो, बुळकुंजे सांपॉल फिरगजे आयोगांची संयोजक. 2025 वर्स आमकां बुळकुंजे फिरगजकारांक वर्त्या म्हत्वाचे. एका कुशीन जुबलेव 2025 संभ्रम तर आनी एका कुशीन आमच्या फिरगजेक 110 वर्सांच्या जुबलेवाचो संभ्रम. हे दोन्ही संभ्रम ह्या वर्सा आचरण करचे वर्ते भाग देवान आमकां फावो केला. बुळकुंजेचो गांव ल्हान हळ्ळी तरी नैसर्गिकतेन भरलेली 5व्या वर्णान विणलेली एक सोबीत हळ्ळी. हांगासर जियोचो लोक भोवूच सादो आनी मैपासी. 5व्या धर्तेच्या उस्क्यार हांसून खेळोन जियोच्या लोकांची प्रमुख व्याप्त जावन आसा कृषी. भाताची कृषी, कोबाच्या कृषी सोबे विविध रितीची रांदवई कर्ण, कळ्यांची कृषी कर्ण हांगासो लोक आपलो दिसपडतो ग्रास जोडटा. सां पावला मुखांत्र आमच्या गांवांचेर देवान धाराळ आशिर्वादां वतल्यांत. फाटल्या 110 वर्सांनी हांगासर भावार्थाची नावालां घडल्यांत. हांचे पैकी एक घडीत तुमचे मुखार दवरूंक हांव संतोष पावतां. बुळकुंजेचो गांव कोबाक नांव वेल्लो गांव. बुळकुंजेच्या कोबाची गोडसाण साकानातलो भोंवतणी कोणूच आसचो ना. क्रिस्तांवांनी आनी अक्रिस्तांवांनी सांगाता मेळोन एकामेका आदार सांगात दिवन कोबाची कृषी करचे पळोवचेंच एक दादोसकाय. बुळकुंजे तावन खूब मोंती फेस्ता वेळार बीएसजीच्या विविध फिरगजांक तशेंच गणेश चवथी फेस्ता वेळार विविध जाग्यांक फावीत जाता. साबार वर्सां आदीं आमच्या मलगड्यांनी सांगच्या प्रमाणे हांगासर कोबाची कृषी करता आसतना कोल्यांच्या उपाद्रान बेळे नास जातले. ह्या वेळार कंगाल जाल्लो लोक सां पावला मुखांत्र देवाची मजत मागता आनी अजापी थरान म्हणल्या बरी कोल्यांच्या उपाद्रांत तांकां सुटका मेळटा. आनी हाका उपकारी मोन जावन हर एका वर्सा बुळकुंजेन खूब करचो हर एक रईत मोंती फेस्ता वेळार इगर्जेक धदोशी मापान खूब दान दिता. असलींच जायतीं नावालां हांगासर घडल्यांत. हे सगळे मोतीन दवरून तशेंच आमच्या फिरगजेच्या 110 वर्सांच्या उगडासाक आनी जुबलेव 2025व्या सुवाळ्यार आमी सां पावल स्मारक निर्माण केलां. सां पावल पवित्र सभेचो एक श्रेष्ठ शिकोणदार. जेजू क्रिस्ता विशांत सुवार्थाच्या बरपा मुखांत्र अजुनी तो सुवार्ता परगट करन आसा. सां पावलाक निर्मिल्ले हे स्मारक सुवार्ता परगट करूंक आमकां एक प्रेरण जातले म्हूण आमची आशा. ह्या स्मारकाचे उद्घाटन ह्याच जुनाच्या 20 आनी 9 तारखेर सां पावलाच्या तारिकेच्या फेस्ता दिसा आसतले. सर्व आमी ह्या संभ्रमांत भक्तीन आनी उर्बेन भाग घेवया. एका खालसा मनाची जावन ह्या कार्याच्या यशस्वेक सांगाता वावुरया. आम्हा सर्वांचेर देवाची मिसनार बेसावां आनी सां पावलाची मजत आसूंदी म्हूण मागता. समेस्तांक देव बरें करूं.